सरकारान एक डिसिजन घेतले आणि लोकांक सगळ्यांक जी 18 वर्सां हॅलो तुम्ही उलयता तर मागता सगळ्या जाय एपाडी आम आदमीक एक चान्स दिवपाक बाबुले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत्या मतांनी जिखून हाडपाक. कित्याक बाबू नारस्कर जावन आसा असलो मनीस की कसलो कसलो खंयचोय मनीस जाता. असलो आमदार आमकां आनीक मेवचो ना. आमी 10 वर्सां ज्या मनशाक आमी खबर ना तसल्याक इलेक्ट केले. खरेंच 4 तारखेर हजार मेवतलो गांवांत. समज चार देखून चेडो भुरगे आसत जाल्यार ताका एक एक हजार मेवतलो म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. केजरीवाल जे पळय उलयता ते और मेरा ऑफिस निवाड़े में चर्च के पास डाला है. कुछ भी प्रॉब्लम है, मेरे पास आओ, मेरे घर के पास आओ. कुछ भी ये करने का नहीं. मैं हमेशा 20 जब भी अपने चूल्हे को देखो, सिलेंडर को देखो, वो आज कहाँ पे पहुंचा. तो आज आप लोगों को मैं पूछता हूँ, आज सिलेंडर का रेट क्या है? आज पेट्रोल हावसिंग बोर्ड, आमची हावसिंग बोर्ड निवड आहे. थंय मिटींग घेतले आमचे सगळे हावसिंग बोर्डाचे, म्युन्सिपालिटी स्टाफ बीन ते. सो हांव इतलें सांगूं येता की लास्ट काल आमी केजरीवाल सरान आमची एक महिलां खातीर स्कीम लॉन्च केल्या, तेजे अवेरनेस केल्या तांकां जी गृह आधार आहा ती आमी 2500 ताका दिवंक शकता तितले. आनी तशेंच घरान महिला आहा 18 वर्सां आसा तांकां वन वन थावजंड. आनी लोकांनी ऑपोजिशन खूब सांगता फ्री तर फ्री, तर जे फ्री कशें दितले? ते करप्शन स्टॉप करून दितले म्हणून केजरीवाल सरान सांगला, तेच तांकां एक्सप्लेन केला. आनी आयज आमी पळयता हांगा न्यू वाड्यार एक बदल करपाची गरज आहा म्हणून लोक सारके मिटिंगे इतल्या संख्येन म्हाज्या मिटिंगे, आपाच्या मिटिंगेक येयले. आनी हांव अशें चिंत्ता की यूथ आहा, भुरगे, ते खूब एट्रेक्ट जाता आमच्या पार्टीक, कित्याक तेंच्यांनी पयला दिल्ली ते मॉडल केजरीवालाचो आनी ते आप मॉडल लायक करता म्हणून ते सगळे यूथ आमच्या वांगडा आहा. सो हांव मागता सगळ्या युथां कडेन की अशेंच आमच्या वांगडा रावा. आमी भरपूर मार्जिनान ही दाबोली सीट जिखून हाडटले.